थिंग बटन हां फुटलं ओ वाव सो ओपन केलं ते भितर कितें कितें आहा यूसी आहा अशी ओके हॅलो गायज गुड मॉर्निंग वेलकम बॅक टू माय न्यू व्लॉग कशें तुम सगळीं 2 दीस व्लॉग करूंक ना आनी आजचो व्लॉग करता आज संडे आनी आज इस्टर हॅपी इस्टर तुम सगळ्यांक सो आतां ते रांदपा लागून कॉमेर्स केल्लो हांवें बाजार बीन करून येयलो सकाळ फुडें उठोन वचून कुंब्या बीन कांय सोडलें आनी कोणाक हावळ बीन घायलें ना सगळ्यांक हावळपा बीन जाय कुंब्याक सोडपा जाय तेज्या पयलीं म्हळें रांदपा कॉमेर्स करया कित्याक लेट जाता न्हू तेच म्हण सदां लेट जेयताय आज एक दीस तरी बेगीन जेया म्हळें चोया बेगीन जाता जाल्यार आनी हें चिकन हाडलें हें करी करपा आनी हें फ्राय करपा आनी चिकना हांव थंय मसालो काडलो हांवें बिस्तो सो हॉटलां दम बिरयानी कोताय तेश कोन्न बिस्ती बिरयानी कोता म्हण आसलें एकू आयटम आनी चिकन फ्राय केश जाता तें चोयता कितें जाता तें चोयता ओके सो बेगीन रांदपा जाय कित्याक हांव सदां बिरयानी करता तेश कोन्न बरो वगत वयता भरपूर टायम वयता तेका प्रिपेरेशन भरपूर आहा तेका सो ही हॉटेलांतू ट्राय करता त्या केस जाता ती आनी तुमकांय दाखयता कितें करून करता तें मसाल्या लागून हांवें सद्या तितून पियाव घायला कोथमीर मिंट ग्रीन चिली पेपर लवंग थोडीशी तिक्की घायल्ली आनी जिंजर आनी गार्लीक आनी तें फायन ब्लेंड करून घेयला बारीक पेस्ट केला सारको सो आतां तें मॅरिनेट करता चिकना लायता सो मुखावेली स्टेप दाखयता तुमकां व्हिडियो स्कीप करनाकाय आनी कोणें चॅनल सबस्क्रायब केलें नाल्यार सबस्क्रायब कराय सो फूल रेसिपी दाखयता तुमकां जाता तेच करून एकलो व्हिडियो शूट करता मागीर सर मसालो दाखयता म्हण आसलो तुमकां बट गडबडा मसालो समतो वांटून काडलो तेच म्हण सो एकलो व्हिडियो शूट करतलो कोण ना बराबर आज रेफिना बीन बाबा बीन आहा सो तेका लागून आतां चोया केश जाता तें चोय स्टेप स्कीप जाल्यार मातशें रागार जायनाकाय ओके सो जाता तेच करून डिटेलीन दाखयता तुमकां सो चोय आतां मसालो वांटलो तो घाता सगलो मॅरिनेट करून दवरता थोडें मीठ घायलां आनी मसालो तुमकां जाय ते प्रमाण घालाय ग्रेवी बीन चड करपा आसता जाल्यार सो मॅरिनेट जाला आतां चोय सारको आतां मातशें वगत दवरता तेदोन म्हणटा जाल्यार रायस बॉयल करपा जाता ओके रायसा हें उदक दवरलां तें बिस्तें उदक दवरलां प्लेन उदक कांय घायलें ना तितून सो तें सिजल म्हणटरी मागीर तांदूळ घातलो कांय घायलें ना सद्या तितून फ्लेवरा बीन तें उदक सिजत म्हणटा जाल्यार फ्राय चिकना लागून मॅरिनेट करता ओके तें रेडीमेड मसालो आहा तो सोमतो घालून मॅरिनेट करून दवरता सो चोय कोंकण मसाला तो घाता आनी मॅरिनेट करता ओके हो मसालो घातले आनी कांय घालपा नाका थोडोसो जाय जाल्यार चिली पावडर घालपाचो सॉल्ट कलर बीन कांय घालपा नाका हितूंक सगलो येता कलर पिलर सो चिकन थोडें आहा आमगेलें आनी मसालो मातशें चड जाला कॅमेरा एंगल मातशें सारकें ना आमगेलें कित्याक ट्रायपॉड लायन करता सो तो बरो एडजस्ट जायना न्हू तेच म्हण चोय कलर बीन सारकें येयला तेका दिसता कलर आतां तें शॅलो फ्राय करपाचें ओके आनी आतां 1 वर भर जातलो तो थंय रायस थंय जाल गेलो हाफ कूक करून काडा आको फूल कूक करलो ना
हाफ कुक आहा तो आज समजा चिकना लागून देता ओके हेचो चिकना लागून हांडी तापयल्या आनी ऑयल यूज करता कोकोनट ऑयल ओके फ्रेश ऑयल ती आमकां घरकलोली हांडी बरी गरम जाल्या सो असे चॉप ऑनियन कोला 2 पियाव ते घाता सो आज कुछ सा सिंपल चड मसाला गायना कांय गायना सिंपल हॉटलां कोताय तेश करून सुपाकूच कितकोन जाता ती सो पियाव जालो गेलो आनी आतां टमॅटो घाता हण्ण भाजलो मी घाता आनी चिकन मॅरिनेट केलो तें घाता ती ग्रेवी आतां रेडी जाल्या आनी तळीची मिंट आनी कोरिएंडर कट करून दिला आनी हो रायस मी केलो आतां सो आतां तितून घाता ओके सो रायस घालून तें मिक्स करपाना मागीर एक पाट तेका दम दितलो सगळें घालून ओके तुमकां उदक जाय तितलें घालें हांवें उदक चड घायलें ना मिक्सरा जारान लागून आसलो तितूंक थोडेंशें उदकान घायिल्लें चड घालूं ना आनी फूल कुकूंक ना काय चिकन मातशें एक 70% कूक कराय कित्याक स्टिमेचेर जातलें रायस आनी रायसूय बीन कूक जावपा जाय न्हू तेश म्हण ओके सो आतां कलर जाय तितलो घालय चड घायना काय कलर एक सायडीन थोडोसो घायला तो मागीर मिक्स करून म्हणटा जातलो ओके घाल म्हणटा ही चॉप कोरिएंडर आनी मिंट घालपाची सो आतां दम मारपा लागून दवरपाची तुमचो येयला आसतलें चड इनग्रिडियंट केलो न्हय थोडेशे इनग्रिडियंट जे घरां वस्त आहाय त्योच घालून केला चड मसालो ना कांय ना सो सिंपल सारकी आनी खावपाकूय बरी लागतली मिक्स कोतान ग्रेवी टेस्ट केला हांवें ग्रेवी टेस्ट बरो येयला सो ग्रेवी टेस्ट येयला जाल्यार बिरयानी बरी जाता न्हू सो आतां मातशें दम मारपा लागून दवरलो आहा तेका एक 10-15 मिनट दवरलो आनी मागीर बंद करतलो ओके सो तें रेडी जालें म्हणटकीर चिकन फ्राय करपा जातलो आनी हेचे कुंब्या बीन सोडय डाकीन थंय बसून हें पॅट बीन हेचो हिंगा आहाय गरम जाता न्हू सारकें आनी रेबिटो बीन थंय सगळे हेचे वयरीन आहाय सारकें तेंकांय पालान दवरलो आहा तेमकांय पाल घालपा जाय गिनीकूय घालपा जाय सो आतां ती मातशी सिरीज करता ओके गिनी कितें जालें तर घायला तें खायलें ना मरे तें आं कितें जालें तर नाका पालो जायो पालो घे पन्नास कितें खाताय रे बरें मरे बनी कितें रे सगळे वयरीन कितें कोताय तुमी आं कितें रे बडीशाय सकलपणा काय चलय ये
चड गायना तेमकां थोडेशें आतां चड गायलें नाय चुय कित्याक चड खायल्यार मागीर लूज मोशन जाता तेमकां आनी भितर वागून आख्खे लेंडी कुलो आहाय तेंय क्लीन करपा जाय एक दीस आतां न्हू आनी थोडे दिसान कित्याक ड्राय आहा आजून कित्याक माती आनी ते कित्याक हितून माती आहा न्हू तेच म्हण आनी आमकांय ते कोयलांक कोयलो रावताय तेमकांय आतां घालपा जाय फूड हिंग पोनाकूय येवन रावताय तेमगे घातलें सकयल पडटा न्हू ती खाताय अजून तांत घालपा कॉमेस केलो ना तेमी तांत घातली ते पयर काडला ती 4 पिलां गायल्या हितू भितर आतां आनी अजून तेमगे स्टार्टराचेर जालो आहाय चड कांय घायलें ना तेंकां स्टार्टरांनी उदक दिता तेंकां आनी जरी तुमकां कोणा जाय जाल्यार म्हाका इंस्टाग्रामाचेर फॉलो कराय आनी कमेंट कराय कितू पील जाय ती कमेंट करून दवराय ओके सो चड करून नेक्स्ट विका एवेलेबल आसतलीं पिलां ओके प्रायस बीन हांव तुमकां इंस्टाग्रामाचेर सांगतलो कमेंट करून दवराय म्हाका ओके सो हेचो आतां गॅस बीन बंद केली जालें मुगेली रेडी ओपन करून चोयलें ना ओपन केलें जाल्यार स्टीम वयता न्हू सो आतां 15 मिनट जाल्याय तशी धांपून दवरलें आनी मातशें वगतान ओपन करतलो ओके मातशें स्टीम तेका लागूंक द्या सो आतां येदोन म्हळ्यार चिकन फ्राय करपा लागून जाता सो हिचो आतां कायल तापोल मुगेली आनी तितूंक कोकोनट ऑयल घाता आनी तुमी म्हाका कमेंट करून सांगाय आज दिसा तुमी कितें रांदिल्लें तें ओके हांवें रेस्टोरंट स्टायल बिरयानी आनी चिकन फ्राय कलर बीन कांय घायलें ना चिकना जाय जाल्यार घालपा जाता आसलो लेमन बीन बट कांय घायलें ना लेमन मागीर जाय जाल्यार वयल्यान घातलो तुमी कोणी कोकोनट ऑयल खाताय जाल्यार म्हाका कमेंट कराय तुमकां केश लागत ती म्हाका जाल्यार बरी लागता कोकोनट ऑयल पयलीं लोक चड करून ती कोकोनट ऑयलू खातालो आतां ती रिफायन ऑयल सनफ्लावर कसली खाताय सो एक आतां मातशें बंद करून दिता मातशें कूक जावपा जाय म्हूण ओके मातशें वगतान मागीर टर्न करतलो सो हेंचो चिकन फ्राय रेडी बंद केल्या गॅस आनी चड कडक भाजिल्लो ना मागीर ड्राय जाता न्हू तेश म्हूण सो आतां बिरयानी ओपन करून चोया ओके चोय अजून स्टीम येता थिंगा आहा दम बरो जाला सारको मिक्स करता ओके सो पयलीं ड्राय जाको वयलो मिक्स करता कलर घायलो आहा न्हू चोय सो वयले रायस मिक्स केलो आनी सकयल सो चोय अजून बरी ज्युसी आहा अशी ओके सो आतां टेस्ट करून सांगता तुमकां कशी जाली ती सो ग्रेवी मातशें लेस जाल मुगेली ड्राय आसा जाल्यार सो पयलीं म्हाका कोळोंक ना ती मिक्स कोल मुठी फूल मिक्स कोल मुठी कडी घेता चोयता टेस्टाक कशी आहा ती चोयता
सगळें सारकें जालां बट आनी मातशी ग्रेवी जाय आसली चड ड्राय अशी लागता सवय ना न्हू हितून ड्राय खावपाची तुमी कोण ट्राय करे आनी तुमी कितें करता तें म्हाका कमेंट करून सांगा ह्या दिसा इस्टरा दिसा सो हांव जेयतां आनी मागीर मेळटा तुमकां जेन मातशें आड बीन पण आतां उठलो आनी हेचे भयणटी येयलें आनी हेचे नानू ते बाबींग आहा सो हेचे आतां इश्टा एक ओपन कोताय सो नानू ओपन कोता बाबा गेले स्मेल कोत मरे तो आवय हां तू ओपन कोतलो फोडपा पडटा कितें तो मागीर प्लेट कितें हाडको तें कितें पडटा न्हू हां फुटलो ओ वाव सो ओपन कोलो ती भितर कितें कितें आहा हय चोय मरे हेगी ओपन कोलो हय हय कितें रे हां कितें तुका ओपन करपा जाय हां तूं नेक्स्ट इयर कर सो मागीर मेळटा तुमकां तेंचें सगळें गेलें आतां आनी सोमतो हांव न्हांवलो बीन आतां लेट जालो न्हांवपा मातशें भायल्यान काम करतालो सो हो व्लॉग बीन आतां हांगा काबार करता आय होप तुम्हाला व्लॉग लायक जालो आसता व्लॉग लायक जाल्यार कमेंट कराय शेअर कराय लायक कराय आनी कोण चॅनलाचेर न्यू आसा जाल्यार सबस्क्रायब कराय सो मेळटा तुमकां दुसरे व्हिडिओचेर टील देन टेक केअर बाय बाय गायज